frustrated elements. Any small threat they will pick up and speak anything. It's better not to reply to them. दिस इज व्हेरी व्हेरी सॅड. हे काँग्रेसात न्ही सगळ्या लोकांचे मध्येन एक आमी सांगूंक सोदता की GST मिनिस्टर श्री मॉविन गुदिनो जेन्ना हे खजिनो ओ गॅमलिंग सिंडिकेट पळय आसा तांचेर जेन्ना टॅक्स वाडयता ही रेजीज ऑब्जेक्शन. तुमकां याद आसतली 2020 कोविडाच्या टायमार जेन्ना ऑल द GST मिनिस्टर्स ऑफ इंडिया मेट तेन्ना तांणी सांगलें जे मेडिसिनाचेर टॅक्स आसा ते काडपाचे म्हूण सो दॅट इट बेनिफिट्स द पीपल. हो एकटोच आमचो मिनिस्टर मॉविन गुदिनोन सांगुल्लें 5% लावपाक जाय म्हूण एंड देर वॉज मॅसीव ऑपोजिशन टू दॅट. सो असले वेलफेअर ओरिएंटेड ऑर पीपल ओरिएंटेड जेन्ना मेजर्स काडटा तो ओपोज करता. द रेव्हेन्यू सेक्रेटरी संजय मल्होत्रा इंडियाचो रेव्हेन्यू सेक्रेटरी ही इज ऑन रिकॉर्ड सेईंग by putting 28% GST on gambling, casinos and horse trading and all, to sangta there will be 20,000 crores that will be generated. So that will be for the people. It will come in the exchequer's kitty. So हे ओपोज करप म्हाका समजना बिकॉज आमकां एक दुबाव लागता. आमी पळयलां की सदांच हालींच गोंयांत जितले ग्रावंड आसा ते सगळे हे कजिनोवाल्यांक दिता. सेम मिनिस्टर तांचे बरोबर तो दिसती पडटा. सो हे म्हारग पडटलें तांकां. लोक उगी रावचे ना. एंड काँग्रेस पार्टी वील एक्सपोज दीस नेक्सस बिटवीन द मिनिस्टर एंड द कजिनो लॉबी.